हे आमच्या पुण्य भारत भुयेर साबार नररत्नांनी जन्म घेतला. तुम्ही म्हाका रक्त दियात आनी हांव तुमकां स्वतंत्रताय दितां. ह्या उतरांनी तमाम भारतीयांक उलो मारपी एक व्हड व्यक्तिमत सुभाषचंद्र बोस हो एक असोच भारत भुयेचो पूत. 23 जानेवारी 1897 दिसा कटक शारांत एका बंगाली घराब्यांत सुभाषचंद्र बोस हांचो जल्म जालो. तांचे बापूय जानकीनाथ बोस हे एक नामनेचे वकील असले. राजकीय मळार लेगीत तांचो वावर आसलो. विधान परिशदेचे कांय वर्सां ते वांगडी असले. ल्हानपणासून आवयचे बरे संस्कार सुभाषचंद्राक फावो जाले. घरांत 14 भावंडां मदीं सुभाषचंद्र 6वो चलो भुरगो. आपल्या हेर भावंडां वांगडा तांचें मुळावें शिकप बाप्तिस्ट मिशनरी स्कुलांत जालें. 7 वर्सां हांगासर शिकप केल्या उपरांत तांणी कलकत्त्याच्या इस्कॉलांत शिकप चालू केलें. मॅट्रिकेच्या परीक्षेंत बंगाली भास गरजेची आशिल्ल्यान तांकां ती ह्या नव्या इस्कॉलांत शिकप सोंपें जालें. हांगा अभ्यासा वांगडा बागकाम, सैम अभ्यास ह्या विशयांनी लेगीत तांचें मन रमलें. भरपूर वाचन, ह्या मदीं संतांची चरित्रां, योग, ध्यान, अध्यात्म हांचो आस्पाव जाता. मॅट्रिकेच्या परीक्षेंत ते पयले आयले. ह्याच वेळार स्वामी विवेकानंदाच्या पुस्तकांचो तांणी वाचन केलें. ते पुराय भारावले. मानवतेची सेवा हीच ईश्वर सेवा ह्या बोधवाक्यान ते भारावन गेले. स्वामी विवेकानंदाचे गुरू स्वामी रामकृष्ण परमहंस हांच्याय जिवीत वावराचें तांणी अध्ययन केलें. ह्याच वेळार 1913 वर्सा कलकत्ताच्या प्रेसिडेन्सी कॉलेजींत तांणी प्रवेश घेवन तत्वज्ञान विशयांत फुडलें शिकप घेवंक सुरवात केली. कॉलेजींत साबार गजालींच्या निमतान ताणें आपलीं मतां उक्तायलीं. शिकपी भुरग्यां मदीं ते खूबच लोकप्रिय जाले. डिबेट क्लब, आत्मनिर्भय पंगड अशे तरणाट्यांचे पंगड तांणी घडयले. हांगा एक फिरंगी प्रोफेसर पावला कणकणी भारतीय आनी ताच्या दायजाची मस्करी करतालो. एक दीस हें चडूच जालें तेन्ना सुभाष बाबून ताचेर एकच थापट फुलयलें. जालें. रोखडीच कारवाय करून कॉलेज प्रशासनान तांकां कॉलेजींतल्यान काडून उडयलो. ही घडणूक 1916 वर्साची. कलकत्तासून ते आतां कटक शारांत आयले. 1917 वर्सा परत ह्याच कॉलेजींत ताणें प्रवेश घेवन 1919 वर्सा पयल्या वर्गांत तत्वज्ञान विशयांत डिग्री मेळयली. भारतांत रावल्यार आपलो भुरगो वेगवेगळ्या चळवळींनी घुस्पतलो. ताजी कारकीर्द अशी जावंक फावना म्हूण ताच्या बापायन फुडल्या शिक्षणाच्या निमतान तांकां इंग्लंडांत धाडपाचें थारायलें. सारासार विचार करून सुभाष बाबून शेवटाक इंग्लंडांत वचपाचें थारायलें. कॅम्ब्रिज विश्वविद्यालयांत ताणें प्रवेश घेतलो. सिव्हील सर्व्हीस ही परीक्षा ताणें 4थ्या नंबरान पास केली. हांगासर येवन फक्त 8 म्हयन्यांत ताणें हें यश हातासलेलें. ह्या वेळार भारतांत एक दुखेस्त आनी तिडक येवपा सारकी गजाल घडली. जनरल डायर हांणी अमृतसर हांगच्या जालियनवाला बागेंत जमिल्ल्या शेकड्यांनी निशस्त्र लोकांचेर फारपेट करून शेकड्यांनी लोकांक मारले. पुराय देशांत तिडकीचें ल्हार आसलें. महात्मा गांधीन असहकार चळवळ उबी केली. अशा वेळार सरकारी चाकरी करप सुभाष बाबून सोडली. 1921 वर्सा तांणी चाकरेचो राजिनामो दिलो. तांणी साबार भारतीय फुडाऱ्यांच्यो भेटी घेतल्यो. मुंबय हांगासर येवन ते गांधीजीक मेळ्ळे. गांधीजीच्या विचारांचो तांचेर मर्यादीत प्रभाव पडलो. रोखडेच ते कलकत्ताक परत आयले आनी कलकत्ता हांगासर नामनेचे वकील चित्तरंजन दास हांणी आपली वकिली वेवसाय सोडून पूर्ण वेळ ब्रिटिशां आड चळवळ उबी केल्ली. श्री चित्तरंजन दास हांच्या विचारांचो तांचेर प्रभाव पडलो. थंयच्या नॅशनल कॉलेजींत तांणी नवी प्राचार्य पदाची जबाबदारी आपणायली. वांगडाच स्वराज्य ह्या नियतकालिकांत ते बरोवपाचो वावर तांणी केलो. अशा फाटभुंयेर 1921 वर्सा प्रिन्स ऑफ वेल्स हांची भारत भेट आसली. ह्या भेटेक लोकांनी निशेध उक्तायलो. ह्या मदीं चित्तरंजन दास, सुभाष बाबू हेवूय आसले. तांकां ब्रिटिशांनी धरले. तांकां 6 म्हयन्याची बंदखण फावो जाली. फुडें फुडें ब्रिटिशां आड झगडप वाडलें, कादयेक वचप जालें.
उपरांत 1925 वर्सा तांकां मंडालेच्या कादयेंत बंद केले. ह्याच वर्सा चित्तरंजन दास संवसाराक अंतरले. सुभाषबाबू खूब दूख जालें. आतां कादयेंत तांचेंय आरोग्य खालावलें. 1927 वर्सा तांकां कादयेंतल्यान मुक्त केले. काँग्रेस चळवळ चालूच आसली. चळवळींत सचिव पदाची जपसालदारकी तांणी स्विकारली. 1930 वर्सा कलकत्ता शाराचे नगराध्यक्ष म्हूण तांची निवड जाली. पूण फिरग्या आड तांचो अखंड वावर चालूच आसलो. 1932 परत बंदखण फावो जाली. तांची भलायकी परत खालावली. तो देशा भायर वखद पाणी करता जाल्यार सरकार तांकां सोडूंक राजी जालें. फुडें ते व्हिएना हांगासर गेले. तांची भलायकी सुदारूंक लागली. पूण तांचें चळवळें मन तांकां खंय स्वस्थ बसूं दिता. थंय श्री विठ्ठलदास पटेल हे एक व्हड काँग्रेस फुडारी हांची गांठ भेट घेतली. तेवूय आरोग्याच्या नदरेन व्हिएन्ना आयिल्ले. पूण तांचो सांगात खूब उणो फावलो, कारण ऑक्टोबरांत 1933 वर्सा ते संवसाराक अंतरले. फुडें बर्लिन हांगासर जागतीक फुडारी डॉक्टर बेनिस, श्री वालेरा, रोमेन रॉलंड हांची गांठ भेट तशें आदोल्फ हिटलर हांकां भेटून भारत देशाच्या स्वतंत्रतायेक आदार जावं येता असो पालो मेळोवपाचो यत्न केलो. हांगासर भारतीय शिकपी भुरग्यांचो पंगड एकठांय केलो. द इंडियन स्ट्रगल हें पुस्तक उजवाडायलें. 1934 वर्सा ते भारतांत परतले. देश पेटून उटिल्लो. सुभाषबाबूच्या येण्यान आनीक पाठबळ चळवळीक फावो जालें. भारतांत आयले उपरांत तांच्या सुटके वावराची दखल घेवन ब्रिटिशांनी तांकां धरून कादयेंत घातलो. जेन्ना ते सुटले तेन्ना हरिपूर हांगा जाल्ल्या 1938च्या काँग्रेस अधिवेशनांत तांकां अध्यक्ष म्हूण वेंचून काडले. एका ठरयल्ल्या तारखे प्रमाण ब्रिटिशांनी देश सोडून वयचो अशी नीती आपणावन आंदोलन उबें करचें अशें तांणी विचार उक्तायले. पूण कांय मोवाळ फुडाऱ्यांक तें रुच सारकें नासलें. तरी दुसऱ्या काँग्रेस अधिवेशनांत तांकां परत एक फावट अध्यक्ष म्हूण वेंचून काडले. फुडें फुडें हो अंतर्गत विरोध वाडत चल्लो आनी फॉरवर्ड ब्लॉक ह्या तांच्या आपल्या पक्षाची स्थापना जाली. दुसऱ्या जागतीक महायुद्धाची सुरवात जाल्ली. सुभाषबाबूक दिसलें की होच योग्य वेळ ब्रिटिशांक धांवडावपाचो. भारतान ह्या वेळार झुजांत ब्रिटिशांक आदार करूंक जायना. उरफाटें तांचे आड झगडूंक वावुरप अशें तांकां दिसतालें. जर्मनी, जपान हे ब्रिटिशांच्या विरुद्ध झगडटाले. नेताजीन उबारलेल्या सशस्त्र क्रांतिकारी लढ्याक लागून तांकां ब्रिटिशांनी धरले. तांकां घरांतच बंदी केले. पूण एका पठाणावरी भेस करून ते ह्या घर बंदखणींतल्यान पळून वचपाक जैतिवंत जाले. काबूल, मॉस्को ते जर्मनी मेरेन तांचो हो प्रवास एक स्फूर्त देणी घटना. ताणें नाझी फुडाऱ्याची भेट घेतली. तांचे सगळेच विचार तांकां पटो सारके नासले. पूण तांचें संघटन, शिस्त, कवायत हांणी ते भारावले. ते आदोल्फ हिटलर, जर्मनीचे अध्यक्ष हांकां परत भेटले. बर्लिनांत तांणी आझाद हिंद रेडिओची स्थापना केली. पूण जर्मनीचो पराभवाक लागून तो देश सोडून एका पाणबुडीच्या प्रवासांतल्यान तांणी जपान गाठलें. हांगासर इंडियन नॅशनल आर्मी उबारली. ह्या वेळार आपल्या सैनिकांच्या आदारान तांणी पूर्व भारताची सीम गाठली. बर्मा आनी भारत दलदल जमीन पार करपाक तांकां खूब अडचणी उपरासल्यो. कांय सैनीक दुयेंत पडले. इतक्यांत अमेरिकेन हिरोशिमा आनी नागासाकी ह्या जापानी शारांचेर अणुबॉम्ब घालून विध्वंस केलो. जपान झगड्यांत उबो रावंक फुडें शकलो ना. परिणाम आमच्याय देशाच्या सुटके झुजाचेर जालो. जपान शरण आयलो. एका विमान प्रवासांत सिंगापुराच्यान टोकियो वतना तायहाकू विमानतळ लागसार 18 ऑगस्ट 1945 तांच्या विमानाक अपघात जावन ते संवसाराक अंतरले अशें मानतात. ह्या घडणुकेचेर आजून लेगीत आरतून परतून दुबाव उक्तायतात. ह्या घडणुकेच्या वेळार तांची पिराय फकत 48 वर्सांची आसली. हें खरें. भारत माता आपल्या एका व्हड पुताक सासणा खातीर मुकली. सुभाष बाबू, तुमकां कोटी कोटी प्रणाम.
तुम्ही तमाम भारतीयाच्या काळजांत सासणा खातीर घर बांदून आसात. तुमकां नमन.